तुमच्या इथले कारण तुम्ही चांगले व्यवहार करता दर्या दिल म्हणून हे सगळे भितर सांगतो नजरे आम्ही कमते वयतले तेही सांगतो सिंगम सर आज पेडणेकर टॅक्सीकाराचे न्हू ऑल ओव्हर गोवासून टॅक्सीकार येयलेले आहा तेंच्यांनी सगळ्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलेलो आहा जर आमच्या टॅक्सीकारांच्या भावाच्या बद्दल असे इनजस्टीस कोणाचेर जाता न्हू जाल्यार आमचे टॅक्सीकार सगळे वांगडा आहा हे आमी आज दाखोवनूय दिल्लेले आहा सगळे आमचे येयलेले आहा आमचो चेतन बाप मोग्यांबो बाप्पा हे सगळे येयलेले आहा हेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दाखयलो ऑल ओव्हर गोवा तर्फे जर इन केस आमी दिल्ले एप्लिकेशन फुडें जर कितें जायना FIR तेंचेर रजिस्टर जायना तेंच्या पुलिसाचेर जाल्यार आमी फुडें कितें एक्शन घेवपाक तयार आहा हे सगळ्यांनी ते मातशें नोट करपाचें अख्ख्या गोंयान म्हणटा न्हू आमकां माफिया हे ते हे पळय आमचेर पुलीस इनजस्टीस करता म्हणून हे टॅक्सीकार खंय तरी हे करता भिवन रावता कशें हेंकां पुलिसांक आनी हे भिवन रावता म्हणून कितेंय करतले अशें जावचें ना FIR आमच्या भुरग्यांचेर जर जाता जाल्यार तेंचेरय जावंक जाय आमी म्हणटा जी स्ट्रिक्ट एक्शन आमचेर घेता तशी तुमच्या पुलिसांचेरय घ्या फाटल्या एका गोवा मायल्साचेर जाल्लेले इन्सिडंट पळय तेंचेरय FIR जावपाची बेगींतल्यात बेगीन ते अजून इन्व्हेस्टिगेशनच चालू आहा तेंचे कडेन आमचे व्हिडिओ पावलेले आहा आयज इन्सिडंट जालोलो तेचोय व्हिडिओ पावलेलो आहा सो मागता पुलिसां कडेन आमकांय कॉपरेट करा आमी तुमकां कॉपरेट करता हेन फुडें खूब मोपा एअरपोर्टार व्हडले कितें कितें जावपाचें आहा जर आमच्या एकामेका वांगडा पुलीस आनी आमचे सारके जर रावले न्हू जाल्यारूच कितें तरी बरो रिजल्ट मेळोंक शकता नाल्यार सगळे कितें जातलें तें अंदाधुंदीत जातलें आमचे भुरगे एअरपोर्टार भाडी मारता कळ्ळें पूण आयज खंय तरी तांकां कावंटर मेळपाची गरज आसली सरकारान तांकां खंय तरी कावंटर दिवंक ना तांकां फक्त ब्लू कॅब 150 भुरग्यांक आमचे कावंटर मेळ्ळे आनी अरावंड 700-800 भुरगे हेवटेन तेवटेन कोण खंयच्या कावंटराक लायन गाडीत कोण रस्त्यार रावन भाडी मारतात सो सरकारान आयज तांकां त्रास दिवपाचो न्हू तुमी तांकां कावंटर दिवंक ना तुमी तेंचे जमिनी खाल्ल्यात तुमी तेंचें अस्तित्व सोंपोवंक सोदतात आयज ते आपल्या पोटा पाण्याक लागून थंय रावन भाडी मारतात सो सरकारान 2 इन्सिडंट जाल्ले फाटल्या दिसांनी एक PSI तांकां खंय तरी हात घातलो आनी आयजूय एक इन्सिडंट जालो सरकारान आमची सहनशीलता पळोवपाची ना तांकां हांवें फोर्थ कोणाकूच कसलेच प्रॉब्लेम जाले कोणाच्या केसाक सुद्दां जर हात लागलो नाल्यार आख्खे गोंयचो टॅक्सी फोर्स येतलो आनी एअरपोर्टाचेर मोर्चा घेवन सरळ येतले कित्याक आयज प्रश्न कसो जाल्ला गोवा मार्साक तुमी कावंटर दिल्यात थंय गोवा मार्साक कावंटर गाडयो चलता तुमी मेगा कॅब जेमिस ताज कावंटर गोवा टॅक्सी ॲप म्हणजे 5-6 कावंटरांक तुमी थंयसर हे केल्यात एकोमोडेट केल्यात आनी फक्त जे नीच पेडणेकार आहा म्हणटा पळय जे लँड लुजर आहा तांकां तुमी काडला आनी ब्लू कॅब दिला फक्त 150 गाडये सो बाकीचे गाडयो कितें करतले बाकीचे टॅक्सीकार सो आजच्यान आमची खंय चळवळ 1 वर्स चलताली स्लो जाल्ली आजच्यान ही चळवळ स्ट्रॉंग जातली आमकां फुडें कावंटराक लागून कित्याक आमी आजून सांगता गोवा मार्साचे कावंटर काडात आनी आमच्या भुरग्यांक कावंटर दियात म्हणून तुमी काडून ताजाक दिला कावंटर ताज कोण रणवीर सिंग कोण हो फायंड आवट करात खंयच्या ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो खंयच्या मंत्र्याचो खंयच्या टुरिजम मिनिस्टराचो कॉन्टॅक्ट आहा तो पळयात तो आमची चळवळ हेच्या फुडें जी नीज पेडणेकारांक आनी कोण लँड लुजर आहा आनी जे पळय ते पोट भरपाक तयार आहा 700-800 भुरगे आहा तांकां कावंटर मेळसर आमची चळवळ फुडें चलतली कित्याक गोवा मार्साक आनी एग्रिगेटराक आनी स्प्लिट ऑफ कार आसलेल्यान तुमी एकोमोडेट केल्यार आमच्या भुरग्यांकूय आयज खंय तरी पोटा पाण्याचो प्रश्न आहा ते जर रस्त्यार रावन जर भाडी मारता आनी तुमी तांकां दादागिरी करता पुलीस फोर्स यूज करता GMR आपले सेक्युरिटी गार्ड यूज करता दॅट इज टोटली रॉंग ह्याच्यान आमची फुडली ही चळवळ आहा ती आतां स्ट्रॉंग जातली आमी आख्खे गोंयचे टॅक्सीकार आहा ते आयज ह्या पेडणेच्या भुरग्यांक आमी सपोर्ट करतले तांकां कावंटर मेळत सर आनी ही बाकीची पळय एग्रिगेटराची कावंटर थंयसरल्यान निश्तनाबूत जाय सर आमचो लढाई चालू आसतली ह्यो आमच्या भुरग्यांचो रायट ह्या भुरग्यांक कशें आहा इंडस्ट्री खंयसर येयले एअरपोर्ट येयलो वॉट एवर कितें येयलें थंयसर इट शूड कॉम्प्लिमेंट टू द विलेजीस
जे कोण गांवांत भुरग्यां कित्याक तेंचे तुमी लाखांनी जागे घाल्यात, कितें केल्या जाग्याची कितें दिल्या भरपाई दिवंक ना, तेंच्यानी बाबा पोटा पाणयलो टॅक्सी हाडले भाडे मारता तेंय तुमी दिना कावंटर तेका. ही सरकाराची खंय तरी हुकुमशाही चाललेली आहा. ही GMR सरकाराचो खंय तरी जावूय जाल्लो आहा. GMRची सरकाराची आनी होम डिपार्टमेंट आयज खंय तरी मिसयूज करता आपलो पावर. सो हेच्या फुडें हो आमचो कावंटर ह्या भुरग्यांक न्याय मेळसर ही न्यायाची लढाई त्यांच्या लायव्हलीहूड पोटा पाण्याची लढाई आयजच्यान आमी स्ट्रॉंग करतले आनी आयजच्यान खंय तरी आख्खे गोंयचे जे टॅक्सीकार भाव आहा ते हांकां सपोर्ट करतले. बाकीचे सगळ्यांनी सांगलें त्या प्रमाणे इतलेंच हें करता की ते सरकार जो आहा तो गरिबा फाटल्यान ना म्हणून स्थानीक आमदार आहा पळय तोय जाव तो पाठिंबा दिना असो तर म्हाका दिसता. असेंब्ली जाली, CMान सांगलेलें हें जें कितें हें पळय हें आहा तें रिजॉल्व करतलो म्हणून जे टॅक्सीकाराचे इशू आहा. आयज असेंब्ली सोंपली सगळें जालें म्हणजे तोंडाची बातां आनी आमी भीक मागून खाता असल्यो गजाली जाल्ल्यो. आयज हो प्रकार घडलो आमच्या भुरग्यांक कोणी तरी PSI म्हणटा तेणीन एब्यूज वर्ड दिले. परत आमच्या परतें आमच्या भुरग्याचेर CR जाले तेन्ना जुबा दळवीशीन आमी टॉक केलो, सगळो डायलॉग जाला. हांव इतलेंच मागतां हेणीन आमची सहनशीलता पळोवच्यो न्हू. हें तर अशेंच तर वाडत गेलें जाल्यार भुरग्यां फाटल्यान आमी सदांच आसतले. आख्खें गोंयभर जे टॅक्सीवाले आहा 22,000 जुमान स्टेक होल्डर हे सगळे मेळोन आमी एका कितें दोड दाखयतले आनी आमी हेन्सफोर्थ हातीन हात घालून फुडें आसतले. ही सरकारान हेजी जाणीव घेवची इतलेंच सांगता. कित्याक खूब सांगून कांय फायदो ना, थोडक्यानूच सांगून तेणेन आयकून घेवचें आनी हें रिजॉल्व करचें. म्हाका सांगा कितें इशू आहे एक हेच्या पयलीं एकदां जाल्ले इशू आनी ही आतां दुसरी फावट एकंदर इशू कितें आनी कितें इन्सिडंट पळय इशू कसो जालो एक स्वप्नील किनळकर म्हणून एक PSI आहा पळय मोपा एअरपोर्ट पुलीस स्टेशनार ताका म्हाका दिसता ड्युटी थंय घातलेली जे आमी बारीकशे कितें थंय उबे रावता आनी कितें भाडें करून व्हरता पळय थंय ड्युटी घातलेली ताका. सो तो अचानक येयलो आनी पयलीं तरी आपल्या बडबडूंक लागलो तो कितें म्हणजे हांकां कितें तें दाखयता हे कोण अशें कशें म्हणून. सो आमचे भुरगो मातसो खंय तरी क्रॉस करताले ती लायन मिन्स टॉयलेटीक खंय तरी वयतालो ते टायप जालें आनी हेणी सडनली कितें केलें बॅड यूज करपाक स्टार्ट केलें आमच्या भुरग्यांक. कोण जो PSI स्वप्नील किनळकर तेणी डायरेक्ट बॅड वर्ड्स दिवपाक स्टार्ट केले आमच्या भुरग्यांक धुकलपाक लागलो आनी कितें बॅड वर्ड्स म्हणल्यार अशें आहा तेजे बॅड वर्ड्स. तूं येयल्लो मरे तुजें नांव मरे कितें जालें तें इन्सिडंट इशू कितें जाला हांव थंय उबो आसलो म्हणजे आमी टॅक्सीकार आहात पळय हांव म्हाजी गाडी ब्लू कॅबाक चलता हांव थंय उबो आसलो थंय PSI येयलो आनी आपुणूच कितें बडबडपाक लागलो थंय तो तेजे बसपाक चॅर दिला पळय थंय उलोवपाक लागलो आनी आमच्या हेच्या वांगडा मातशें तोंडाक तोंड जालें म्हणल्यार काय जस्ट जालो तुमकां दाखयता म्हणपाक तुमी हे करता हांगा दादागिरी करता तुमी असलें उलोवपाक लागलो. आनी म्हाका एक दोन तेणी बॅड वर्ड यूज केला म्हणून तेच्या आंगार PSI हेच्या आंगार येयलो म्हणून आमी सगळ्यांक म्हणलें तुमकां भितर उडयता म्हणपाक सगळें भितर उडयता म्हणटा एकठांय कितें म्हणलें सगळ्याकच उडय म्हणलें आमी सगळे येवपाक रेडी आहा. बट टर्न जालें आनी म्हाका धरला मागीर तुका व्हरता म्हणपाक भितर तुका व्हरता हांव येता म्हटलें सगळ्याकच व्हर एकठांय नाका सगळें ना तुज्या अगेन्स्ट टावटींग केस करता म्हणपाक. टावटींग थंय कस्टमर ना टावटींग केस कशी करता तूं CCTV आहा म्हटलें वयर CCTV आहा म्हटलें म्हाजी गाडी म्हटल्यार ब्लू कॅबाक चलता CCTV आहा थंय पळय न्हू थंय म्हाका उखलला तेणी टावटींग केस करपाक आनी थंय व्हरोन CR रजिस्टर करता आनी ही कसली हुकुमशाही तेची पळय. आनी दुसरें कितें मेन म्हणजे आतां व्हरता एका कारणाक दुसरेंच कारण तेणे हाडून लायता म्हटल्यार तोच एक फॉल्टी आहा न्हू तोच मेन फॉल्टी न्हू. पण आतां तुमचेर FIR जाल्या म्हटल्यार तुमी कशे वोगी रावल्यात. आमी थंय रावले म्हाका बसून दवरलो आनी देड वर 2 वरां बसून दवरलो कांयच सांगना न्हू म्हाका हाडला तेणी टावटींग केस करता म्हणून आनी थंय हाडून बसयल्यार देड 2 वरां बसले जेन्ना आमी विचारले पळय तेन्ना तेणी डायरेक्ट हाडून नोटीस दिला म्हाका नोटीस दिला आणि किती नोटीस दिला आनी सायन नावार हे करता आणि त्यांनी मागीर माजेर हे केलं विचारलं म्हणून तेका बाबा कित्याक बसोवन दवरला म्हणून हांव तेका विचारपाक गेलो म्हणून त्यांनी मागीर माजेरूय हे केला डायरेक्ट हाडून नोटीस पयलीं म्हाका ते हें करना तेका येयलो तेणी टावटींग केस करता म्हणून पुलीस स्टेशनार गेले आमी मागीर पुलीस स्टेशनार गेले 1.5 वरां तेका थंय बसोवन दवरलो म्हणून हांव वचोन विचारपाक गेलो तूं तेका 1.5 वरां कित्याक बसोवन दवरलो 1.5 वरां तेका बसोवन दवरलो विचारलें म्हणून तेणी परत माजेर हें केली. आनी सिंपल आनी सादी गोश्ट कितें आहा जो पुलीस ड्रेसर आसता पळय ताका कोण हात घालूंक शकना हें सगळ्यांक खबर आहा. आतां ते खंयचे पावर इन मिसयूज पावर करून हेंच्यांनी जे FIR केला पळय आमच्या भुरग्यांचे टोटली रॉंग आहा. एका जर केसीच करपाचें आहा न्हू तो कोण आतां PSI कोण नांव कितें स्वप्नील ताका जर केसीच करपाचें न्हू जाल्यार HR पासींग आतां दिसाक 100 गाडयो येता थंय भितर फील गोवा पार्किंगेंत ते सुद्दां रेंट कॅब म्हणून दिता ते समजलें कितें आमकां खबर ना म्हणून आमकां सगळें खबर आहा रेंट कॅब प्रायवेट दिता HR पासींग दिता खंय खंय कनेक्शन ताका थंय येवन कितें ते केसी करून सांग न्हू टावटिंगेचे दिसाक 100 ताका केसी आमी दिता म्हणून सांग धरून
अशें ताका जर हें आहा केसी करपाचें हें आसलें आता तुमचे फुडले स्टेप कितें आसतले? ते कशें आसा जाणा एक सांगता तुमी इन्सिडंट जो जालो पळय हो खूब वायट म्हणटा कित्याक एक PSI जो आमचो रक्षक वर्दी आमी वर्दीक सदांच व्हॅल्यू दिता आनी आमी पुलिशेकूय सपोर्ट करता बट हांगा कशें जाता त्या PSI कोण आसा पळय हो नवीन जॉयन जाल्लो PSI आनी ताका मिश्यो सुद्दां येवंक ना म्हणटा हांव आतां कित्याक तेणी जे एब्यूज वर्ड उलयली त्या जाग्यार न्हू आयज ऑनरेबल आमचो DYSP तांणी सांगिल्लें आसा की प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन तो करतलो म्हणून आनी हांव इतलेंच समजता हांव PI कडेन आनी DYSP कडेन रिक्वेस्ट करता की जें कितें जेन्युअन आसा तें जावपाक जाय हांव म्हणना 5य बोटां हातीची सारकी आसता बट खंय कितें आसता पुलीस जे म्हणटा पळय आमी ते गोंयचेच न्हू आख्ख्या देशाचे हे सामान्य जनतेचे रक्षक आनी रक्षक असल्या कारणान तेणी जी भाशा यूज केली पळय आयज ती ताका सोबा नासली कित्याक जेन्ना तूं आयज पास आउट जावन येता एज अ PSI म्हणून तेन्ना तुवें खंय तरी चिंतपाची आयज गरज आसा की आपूण पब्लिकाक कसो सांबाळटलो पळय तो पूण आयज तुवें पब्लिकाक सांबाळचे आसून तेणीन ते एब्यूज वर्ड उडयला पळय ते आयज जर तर थंय CCTV कॅमेरा आसा आनी जर तर थंय वॉयस रिकॉर्डिंग जाता जाल्यार हे DYSPकूय मेळटले जुबा दळवी साहेबाक आनी तशें PIकूय मेळटलें आनी तुमकां एक बारीक दाखोवंक सोदता हे पळय पळय तो भाशा कशी उलयता दादा जालाय हो PSIचो खंयच्याच ऑफिसराचो हे आसपाक जायना तुजे कडेन पेन आनी पेपर आसा जर कोणी मिस्टेक केल्या कोणी कितें केला तुवें सोंपेपणी ते सादून घेवपाक जाय आनी तुवें तेजेर पेन आनी पेपर म्हणटा तेजेर कंप्लेंट रजिस्टर जावं कितें आतां तुवें बेश्टेच कंप्लेंट रजिस्टर केली तेंचेर FIR रजिस्टर केली कित्या खातीर हें तुजें दिसता लोकांक नवीन हें आसा तुजो कितें म्हणटा ते ब्लड इतलोय उसळो नाका सकयल पडपाक टायम लागना पण हांव मागता जरी तो गिल्टी जालो आनी गिल्टी मेळटा हांव इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जातरी अशें हांव मानता कित्या खातीर जुबा दळवी जेन्ना शब्द दिता पळय तेन्ना तो पायटलो हेजी आमी आशा दवरता कित्याक जाणा तूं ह्यान पयलीं तेणें आमकां खूब फावटी सांगलेलें तें केलां आनी जाला पण जर तेजो ऑफिसर हांगा गिल्टी आसा जाल्यार तेका ताबडतोब सस्पेंड करपाची गरज आसा आनी सस्पेंड जावपाक जाय तो जर तेणें एब्यूज वर्ड उलयला जाल्यार कित्याक जेन्ना आमी गाडी सवता तेन्ना तुमी रजिस्टर करात जेन्ना आमी गाडी सवंक ना तूं जेन्ना नाकाली लँग्वेज उलयली पळय ती म्हाका सोबाना म्हाका सांगपाक सुद्दां मिडियाक पूण ती लँग्वेज आयज उलयल्या पळय ती खंय तरी रिकॉर्ड जाला न्हू जाल्यार DYSP कडेन मेळटली आनी तेणी ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाक जाय हांव ऑनरेबल CMा कडेन सुद्दां मागता हो कोणूय जावं PSI हांव तेज्या पोटाचेर येना जेन्ना अशें कितें करता सर्वसामान्य मनशाक जाल्यार तेका सस्पेंड करपाकूच जाय तेका सबक मेळपाक जाय आपूण फुडें असो करचो ना म्हणून इतलेंच हांव मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा